देव बरो दीस दिवं भावंदो आनी भयणांदो कितें भाशेन आमच्या गोंयच्या मोगाळ भाव भयणांदो म्हगे नांव सिल्वेस्टर वर्गीस आनीक भावंदो आयज हो हांव व्हिडियो कोत्ता कितें भाशेन आमच्या सायबीण मायक लागून आनीक तिच्या रोजऱ्याक वताचो पावर इश्टांदो आमी जायते चोयता युट्यूबाचेर इंग्लिशीन भाशेन दुसरे भाशेन जायते व्हिडियो आसताय पूण आमगे कोंकणी भाशेन तितले नाय चोर हो एक मुगे प्रयत्न एक गोडणी घडलोली ती मुगे भाशेन कोंकणी भाशेन आमचे गोंयचे पोरजे मुखार दवरपाक गोंयचे गोंयकारांक मुखार दवरपाक आनी हो व्हिडियो हांव दुसरो एक कोत्ता की केरीत भाशेन घोडेक मुगे भुरग्यांकूय घोडेक उपकारता मुखार मुगे नातांक घोडे मुखार फ्युचराक चोवपा मेळटात की पावर ऑफ द म्हणजे सायबिणी गेल्या रोजराक वता पावर सो 1978 टेड बाउंटी म्हणून एकलो क्रिमिनल फ्लॉयडा म्हणटा ते एक हॉस्टेलान भितर वता हो क्रिमिनल सिरियल किलर तो ते हॉस्टेलान भितर वता आनी एक चेडवा तोपीत तो आनी दुसरे चेडवा तो पळयता तेन्ना सगळे तेजे हातीर रोग वता आनी सगळे रोगो शिपडलो आसता ती हाच्यान एक अजा बेश घोटा आनी तो ते चेडवा मारूंक गेलो कोणी आतां शेवटोन भायर पडा सोमतोच आतां शेवटोन भायर पड उपरांत ते पुलीस तेका दोन वताय आनीक सगळे पुलीस ते चेडवाक विचारपा वयता ते चेडूं सारकें भिरांतीन सारकें कोकोड येता सारकें शॉक जालो आसता ते पुलिसां सांगता की आपूण आनी कोणाक उलोवपा ना पूण फकत फादराक उलयतले आनी मोन्सिन्योर एक फादर थिंग येता त्या चेडवाक उलोवपाक आनी ते विचारता फादर कितें जालें ते म्हणटा फादर हांव नोको पूण हांवें मुगे मायक प्रॉमीस केलोली आपूण हॉस्टेलाक गेलो म्हणटरी सदां रोजार करता आनी आपूण रोजार कोत्ता आसतना न्हिदलें आपलें खबर ना तेजे उपरांत कितें जालें तें चो इश्टांदो जेन्ना चेडूं रोजार कोत्ता आसतना न्हिदलें आनी जेन्ना हो क्रिमिनल हो टेड बाउंटी म्हणटा सिरियल किलर तेका जेन्ना मारपा येयलें तेन्ना सायबिणीगे एक मिलाग्र जालें आनी तेका शेवटून भायर मारलो थिंगाचो आनी जायत्या वर्सांनी जेन्ना हो टेड बाउंटी क्रिमिनल तेका लायफ सेंटेन्स दिलो आसता आनी तो मरणा तोडी पावलो आसता त्या दोना तो म्हणटा आपल्या फादराक उलोवपा जाय आतां मरणा तोडी पावला आनी तेका जाण जावपा जाय आपल्या त्या दिसा कोण शेवटून भायर मारलो तो आनीक लागीं कितें जाता तें खबर तोच फादर मोन्सिन्योर म्हणटा तोच फादर तेका मेळपा येता आनीक तो त्या फादराक विचारता फादर जेन्ना आपल्यान लास्ट मर्डर केलोली त्या लास्ट मर्डरा उपरांत आपूण एरेस्ट जालो पूण त्या दिसा थिंग कितें आहलोलें ते शोकतीन म्हाका शेवटून भायर मारलो ते आपल्या जाण जावपा जाय तो फादर म्हणटा वय ऑफकोर्स सारकें आपूण सांगो शेकोत तुका कित्याक ते चेडवा मेळपा ते दीस हांव गेलोलो आनी तो म्हणटा त्या चेडवान आपल्याक मायक प्रॉमीस केलोली आपूण सद्दां रोजार कोत्ता आनी ज्या दिसा तूं तेका मारूंक गेलो त्या दोना त्या रोजार कोत्ता ते न्हीद पडली तेका आनी तेज्या हातीन रोजराक कोवता आहलो आनी हे शोकतीन हे सायबिणीगे रोजराक वता शोकतीन हे बिडसान सायबिणीगे पोदवेन तुका शेवटून भायर मारलो चो इश्टांदो हेरा सायबिणी रोजराक वता केद दोड पावर आहा तो एक क्रिमिनलाक हे चेडवा मारपाक सालवार केलें क्रिमिनल शेवटून भायर मारलो आयज आमकां सगळ्यात चड गरज ह्या रोजराक वताची UK शारान स्पेशली बावंदो जायते गोटा हांव तितून डिटेल वचना पूण सायबीण मायचो मोग आमचे काळजान आनी सायबीण मायच्या रोजराक कोत दवरलें जाल्यार आमकां सायबीण माय सदां राखतली सायबीण माय मोगाचो थावना महासागर आमकां बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान फावो केल्या एक मोगाचो सागर सायबीण माय आमची हे भांगाराच्या की मोलादीक भांगाराच्या की मोलादीक तेणें सायबीण मायचें आमकां एकल्याक गोंयकारांक तशें क्रिस्ती भाव भयणाक सो सायबिणीचें रोजराक कोंत आमी जात ते भाशेन घेवन भोंवपाक प्रयत्न करया आनी रोजार करपाक प्रयत्न करया हांव म्हण हांव व्हड सांत म्हण पूण म्हाका जात ते भाशेन हांव रोजार कोत्ता हांव हॉस्पिटलाक कामां म्हाका मेळटा सो एक हांव कोत्ता आनी तेच भाशेन भावंदो म्हजे पासत मागाय एक सायबिणीन मोती गायली मिरिकल मेडल ही चोयली तुमी मिरिकल मेडल आनी सेंट बेनेडिक्ट मेडल
हे 2 मेडल आमकां चड गरजेच्यो. सेंट बेनेडिक्ट मेडलाची हांव व्हिडिओ कोत्तोलो. तुमकां चोवपा जाल्यार इंग्लिशीन आहा. सेंट बेनेडिक्ट घायल्यार तुमकां कळटलें सगळें. मिरेकल मेडलाचे इंग्लिशीन व्हिडिओ आहाय. आनी हें मुगे मिशीन भावंदो हांवें ऑलरेडी सायबिणीगे मेदाल्यो थोडेशे गोरेब्यान दिले ह्या शारान UK. आनी आनीक मुगे येयलो आहाय. हांव बेजार कोन्न ते पोतून दितलो. मुठाय हे सायबिणीगे मेदल कोणागे गडे आहा आनी दुसरो कोण चोयता ते सायबिणीगे तेजी इस्त ते मेदलीचे पडल्यार त्या मनशाक बरेंपण येता म्हण. आनी जो कोण मेदल घान भोंवता आनी रोजार कोता ती सायबिणी सोगल्या वदान सांबाळटा राखोता म्हण. मुगल्या जिवितान जायते सुदारप येयला. सायबिणी म्हाका दिसपोट्टी राखता आनी दिसपोट्टी मिलाग्र जाताय. सोगल्यांची गवळी मिलाग्र म्हणटी भावंदा मुस्कार घेताय तो. आमच्या हाती ना, देवा हाती ना. सायबिणीक आर्गां, जेजूक आर्गां आनी बापाक पुताक आर्गां. हो जरी तर व्हिडिओ भावंदो तुमकां बरो लागला जाल्यार तुमी शेअर करचो. शेअर करना जाल्यार देखून मुगे नात्राचेर पडटलो. युट्यूबाचेर आसतलो नाजाल्यार मुगे फोना आसतलो. पूण मुजे एक रोमन कॅथलीक एक क्रिस्तांव म्हूण जेन्ना हो व्हिडिओ चोयलो हो म्हाका थार लागलो ना हो व्हिडिओ करपाक. हांवें 4 फावट तरी व्हिडिओ केला आनी कट केला मोती वचोना. आतां सायबिणीक रोजार करून एक नमान बरें म्हणून व्हिडिओ केला. आतां हांव कट करना तो. सो भावंदो शेअर करचो हो व्हिडिओ आनी एक मागणी करची म्हजे बाराबर. हें म्हाका ल्हान आसा फादरान शिकयलें. आमकां यादनिकाची चड गरज. सायबा आमकां जायते यादनीक फावो कर. सायबा जेजू बापा पुता आनी पवित्र आत्मा आत्म्या आमकां जायते भागयोत यादनीक फावो कर. देव बरें करूं. You won't remember this, I'm sure, but in 1978, there was a serial killer named Ted Bundy who went on a rampage in Florida at the university in Tallahassee, and he massacred 2 girls in a sorority house, and he went into another girl's room to kill her. He had the weapon, the blood from the other girls on his hand, on the knife. He barged into the room, and all of a sudden, a mysterious force repelled him from the room, and the weapon was thrown out of his hand. Why? Well, the girl in that dorm that night had fallen asleep with a rosary in her hand. Before she went off to college, she said to her mother that I promised to pray the rosary every night before I go to bed for protection. Well, that night, as often happens, if you try and leave it to the end of the day, you're going to fall asleep. She fell asleep. When the cops came, they saw the girl in a basically catatonic state. She was like paralyzed with fear. She said she didn't want to talk to anybody but a priest. They got a priest, a Monsignor came, and she told the priest that what she had told her mother about making that promise. Years later, when Ted Bundy was on death row, he asked to speak to a priest. Guess which priest came? The same one. And they had a little conversation. And Ted Bundy said to him, you know, there's something I don't understand. That last night, that was the last killing that he did, I had killed those 2 girls and I went into the other room and some force threw me out of the room and threw the weapon out of my hand. Can you explain that to me? Actually, I can. That's what the priest said. He said, I talked to that girl that night. She had made a promise to pray the rosary and she had it in her hands. You weren't aware of it, but there was a power in those beads that threw you out of the room. This thing, my friends, has power. Saints of old would simply lay it on people who were possessed and demons would shriek out of them. You know, today we look at this and we say, oh, that's just nonsense. That's not nonsense. This thing is a sword, my friends, a sword. Explaining what he said.